हांगाच्या गोवा शिवसेनेच्या पत्रकार परिषदेक हांव राज्यप्रमुख जितेश कामत सगळ्या पत्रकार बंधूंचे हांगा स्वागत करता। म्हजे बरोबर आसा गोंय राज्याचे सरचिटणीस बाब मिलिंद गांवस। आयचो मूळ विषय आसा म्हणजे म्हाका दिसता हे फर्स्ट टायम अख्ख्या भारतांत पहिल्यांदा ही गजाल घडल्या, ती म्हणजे खंयच्या तरी सरकारान म्हणजे गोंयच्या सरकारान गांजाची खेती करपाक परमिशन दिला। म्हणजे हाज्या सारक्यांनी आश्चर्य ना, अरे जातून पिढी वाट लागता, भुरगे वाट लागता, गोंयची प्रतिमा पहिलीच मलीन जाल्ली आसा, पहिलीच भायर लोकांक दिसता की गोंयान वचा ड्रग्स अशेंच मेळटा म्हणून खंयच्याय दुकानार गेल्यार, किंवां गोंयान वचा आनी कितेंय करा, ही जी प्रतिमा गोंयची मलीन जाल्या ती प्रतिमा बरी उंचावपाची गोंयान गरज आसा जाल्यार गोंय सरकार आनीक आनीक वाट लायत आसा। कॅनेबीस प्लांटेशन म्हणजे कितें, एका हेवटेन एक सरकार कितें म्हणटा म्हणजे तांचें एक्सप्लेनेशन म्हाका हांसूंक येता, जस्टिफिकेशन ते म्हणटा की कॅनेबीस इज अ मॅडिसिनल प्लांट म्हणटा, तशें कोका इज मॅडिसिनल प्लांट, मागीर तुमी फाल्यां कोकाचेंय प्लांटेशन करतले आनी कोकाच्यान कोकेन जाता, तशें प्रत्येक अशें खुबशे आसा ज्यो वखदां आसा मॅडिसिन्स अशें सुद्दां घडिल्लें आसा की वेगवेगळीं वखदां ताजे मागीर लोक नशा करूंक लागले म्हणून ती वखदां बंद केल्ली आसा। ती मॅडिसिन्स नाशिल्ली, ती सगळीं मॅडिसिन्स आशिल्ली, पूण तांकां मागीर नार्कोटिक्सा अंडर घालचें पडलें कारण ताजें सेवन करून ताजो वापर अमली पदार्थ म्हणून करूंक लागले, ताजे लोकांक एडिक्शन जावंक लागले। एक कॉरेक्स म्हणून सुद्दां सिरप येता, त्या कॉरेक्स सिरपार सुद्दां बॅन आयली कारण कॉरेक्स सिरप घेवन लोक नशा करूंक लागले, लोक आयडेक्स येता आयडेक्स ते खावन नशा करताले म्हणून मागीर कंपनीक ती बंद जायत कंपनी, आनी कंपनीन ताजे जे भितरले ते कॉन्स्टिट्युशन ताजे आसता जो फॉर्मुला आसता तो चेंज केलो आनी आज आयडेक्स जे मेळटा आमकां ते खूब डायल्यूट केल्ले आसता। आमी पयलीं लायले आमकां जळटाले आयडेक्स, आज मातशे ते कमी जाल्ले, आज जळप मातशें कमी जालां कारण तातूंतले ते प्रमाण आसता पळय ड्रग्साचे ते कमी केल्ले आसा। अशें प्रत्येक मॅडिसिनान जर आमी पळयत जाल्यार प्रत्येक मॅडिसिनान आज ड्रग्स आसता म्हणून ड्रग्स म्हणटा ताका, पुणून ते ड्रग्स घेवप नासता डायरेक्ट किंवां ताजें प्लांटेशन करप उचीत न्ही। फाल्यां तुमी ग्रासाचेंय प्लांटेशन करतले म्हणजे हे जे कॅनेबीस आसा ताज्या पासून गांजा जाता जाल्यार दुसरें एक ते ग्रास म्हणून आसता कितें ताका म्हणजे हफीम काय कितें ते ग्रासाचें प्लांटेशन करतले, परवां मागीर कोको प्लांटेशनाक परमिशन दितले। म्हणजे हें चल्लां कितें, म्हाका जाल्यार हांगा अशें दिसूंक लागलां की हांव मुद्दम हांगा एक मेन्शन करूंक सोदतां। पयलीं कोलंबियान एक व्हडलो ड्रग ट्रेडर आशिल्लो, ही वॉज अ रिचस्ट ड्रग डिलर आनी रिचस्ट पर्सन म्हणजे त्या टायमार वन ऑफ द रिचस्ट पर्सन आशिल्लो पाब्लो एस्कोबार। तो पाब्लो एस्कोबार म्हणटा तो कोक प्लांटेशन करतालो, कॅनेबीस प्लांटेशन करतालो आनी नार्को टॅररिजमान ताजें नांव जाल्लें, लोकांक मारप म्हणजे कोणीय ताजे अगेन्स्ट जर वचत ताका मारून उडयतालो तो, अशा पद्दतीचे क्रायम्स म्हणजे व्हडलो क्रिमिनल तो पयशेकार क्रिमिनल पाब्लो एस्कोबार म्हणून त्यांना फेमस जाल्लो। 1982 ताणें थंयचे कोलंबियाचे पार्लमेंट्री इलेक्शन लढयले, तातूंत तो जिकून आयलो आनी ताजी इच्छा ही प्रेसिडेंट ऑफ कोलंबिया जावपाची आशिल्ली, पूण तेन्ना जे बरे लोक आशिल्ले बरे जे थंयचे लॉ मेकर्स आशिल्ले ते सगळे एकठांय जाले आनी तांणी कितें कितें कायदे काडून ताका प्रेसिडेंट करपा पासून आडयलो कारण तो जर प्रेसिडेंट जाल्लो तर कोलंबियाचेच न्ही तर जगाचो विध्वंस जावपाचो। आज म्हाका दिसता ताजी प्रेरणा घेवन खंय तरी आमचो मुख्यमंत्री गोंयचो म्हाका दुर्दैव दिसता गोंयचे आनी वायट दिसता हें म्हणटा की एक शिकिल्लो मनीस डॉक्टर प्रमोद सावंत जो स्वता आयुर्वेदीक डॉक्टर की शिकला तो मनीस आज तो प्रेरणा घेता त्या पाब्लो एस्कोबाराची अशें खंय तरी म्हाका दिसता। आनी असली पाब्लो एस्कोबार संस्कृती ही आमकां गोंयान नाका, शिवसेना हाजो विरोध करता आनी असले कसले बील हे प्रत्येक गोंयकारांचे कर्तव्य आसा की अशा बिला अगेन्स्ट रस्त्यार येवपाची आज गरज आसा आनी शिवसेना हाजी सुरवात करतली। आतां अजून मेरेन ते बील पास जावंक ना, पूण हे असले बील कॅबिनेटान घालप हे सारकें न्ही, हाजो कडक विरोध आमी सगळे कडल्यान करतले कारण फुडली आमची जी पिढी आसा ती अशा मार्गान बरबाद जातली। तुमी कितें दाखोवंक सोदता, आज गोंयान कितें चल्लां तेंच म्हाका कळना। थोड्या लोकांची अशी भावना जाल्या, कित्याक हांवें ZP इलेक्शनाक सुद्दां पळयलां
की 60% वोटिंग जाला, ज्या गोयान असेंबली इलेक्शनाक 90% वोटिंग जाता थंय 55-60% वोटिंग जाल्लें आसा. हें हाजें कारण कितें तर गोंयकार आज असो जाल्लो आसा. गोंयकार म्हणटा पत्रकार परिशदाक येता, आवाज उठयता, मागीर खंयची आंदोलनां करता, पूण सरकाराक कांय फरक पडना म्हणटा ते. शेवटी बीजेपी येता आनी सरकाराक फरक पडना म्हणून हांव त्या सुद्दां गोंयकारांक सांगूंक सोदतां की आमी आवाज हाज्या खातीर फक्त उठयना की सरकाराक जाग येवंक जाय. कित्याक सरकारान आज निद्रिस्त अवस्थेचें सवंग घेतला, म्हणजे निदिल्ल्याचें सवंग करता ते. तांकां उठप आज कठीण जालां, पूण आज जितले विरोधक आसा ते आवाज हाज्या खातीर करता की मतदार जागो जावंक जाय. आनी आज खऱ्या अर्थान गरज आयल्या की प्रत्येक मतदार हो जो गोंयचो आसा तो जागो जावंक जाय आनी हांच्या विरुद्ध कडक पावलां उखलूंक जाय. फक्त इलेक्शनाक वोटींग घालप हें आमचें कर्तव्य न्ही, अशा गजालीचेर आवाज उठोवपूय प्रत्येक गोंयकाराचें कर्तव्य आसा. कारण आज जर आमी आवाज उठयना फुडली पिढी बरबाद जातली गोंयची. कारण आयचे जे राजकारणी आसा तांकां फक्त पयशे दिसता, तांकां दिसता रेवेन्यू कलेक्शन खंयच्याय मार्गान केलें जाता. ते कजिनो जुगार म्हण चालू केलो, आतां मटकेय ते चालू करूंक सोदता. आमचो मिलिंद गांवस आसा ते ताज्या बाबतीन उलयतलो. पूण आज ड्रग्स सारके कॅनेबीस प्लांटेशन जर तुमी प्रमोट करता आनी ताका मेडिसिनल स्वरूप म्हणून सांगता जाल्यार ही अत्यंत दुर्दैवी आनी चुकीची गजाल आसा. अशा संस्कृतीक गोंयान थारो दिवप म्हणजे आज काळाची गरज आसा की अशा संस्कृतीक गोंयान थारो दिवप ना. आयज आमकां एक दिसता की सरकार खंयच्या मार्गान वयता तेंच कळना. मुख्यमंत्री आनी तेजे वांगडी ज्यो गजाली करपाक जाय आसल्यो त्यो करिनासतना हें एक म्हटल्यार फाटल्या दिसांनी तुमी आयकलेलें की मुख्यमंत्र्यान म्हटलें की कॅटल स्लॉटरींग हांगा तर मांस कमी पडटा जाल्यार भायल्यान हांगा हाडून स्लॉटर करचें आनी लोकांक मांस प्रोवायड करचें. तशेंच आयज गांजा कमी पडूंक लागला असो दिसता, आत्तां आमच्या अध्यक्षान सांगलें. म्हणजे सरकार नाका त्या दिशेन वयता. आयज मायनींग सुरू जावंक जाय आसली तेजेर लक्ष दित ना. आमच्या गोंयान आमचे प्रेसिडेंट येवन गेले आनी तेजी खरें आमकां म्हणजे सेक्युरिटी आनी सगळें पळोवपाक जाय आसली, पूण ते दिसा म्हाकाय तेजेर आतां डावट येता. म्हणजे एक खरी कोणी गजाल घडोवन हाडल्या, म्हणजे कितें तेज्या फाटल्यान कटक कारस्थान आसलें काय म्हणून. कित्याक ते प्रेसिडेंटाचो फुडलो एक दिवो पडटा, ही कितें बारीक गजाल न्हू. आनी हेज्या फाटल्यान आमी मागता की ही जी गजाल जाल्ली ती सिरियसली घेवन तो कोण कॉन्ट्रॅक्टर जावं कोण ते दिवे बसोवपी कोणाक कॉन्ट्रॅक्ट दिल्ले तेजी खोल चवकशी जावंक जाय. आयज पासून हेजेर कांयच जाल्लें ना. खुबशे जाणांनी ट्वीट केल्लें आनी कितें केलें, पूण आयज पासून सरकारान तेजेर कांयच दखल घेतलेली ना. पूण तेजेर जावंक जाय, कित्याक तो आमचो फर्स्ट सिटीजन ऑफ इंडिया आनी तेजी सेक्युरिटी दिवप तेका ही आमची हें आसली. पूण थंय गोवा गोवर्मेंट फेल जाल्लें आसा आनी तेज्या फाटल्यान एक षडयंत्रय बी आसा अशें म्हणूंक शकता. तर हें आमी मागता की हेज्या फाटल्यान सारकी खोल चवकशी जावची म्हणून. थंय फ्रिडम फायटरांक ते दिसा फ्रिडम फायटरांक सुद्दां आपोवन बसूंक ना. कित्याक हांव कितें म्हणटा, एक फ्रिडम फायटर थोडे कोण येवं शकता ते दिसा तेंचे खरेंच येवपाक. कित्याक हेज्यान फुडें केन्ना बाबडे ते आनी परत येवन बसतले अशें म्हाका दिसना. कित्याक तेंची आयज एज खूब जाल्ली आसा, तेंकां देवान आयुश्य खूब दिव म्हणटा. पुणून तेंची खरी गरज आसली, कित्याक जे फ्रिडम स्ट्रगलान ते टायमार आपले सगळे घरदार सोडून जे लोक गेल्ले, हांव म्हणटा त्या टायमार तेंची वर्सां 15 आसो नाल्यार 20 वर्सांचे आसो, पूण ते खंय तरी तेंचो हातभार लागलेलो. आयज ते 60-75 पावल्ले आसा, तेंकां आपोवंक ना. म्हणजे हे सरकार खंय तरी वेगळ्याच हेतून भोंवता, म्हणजे आपलेच हेतून सेंट्रलाचे कितें तरी एक थोडे निर्देश येता आनी ते आमचे बाबा सेंट्रलान फाल्यां सांगले तुमी फाल्यांच्यान सूट घालून भोंवपाचे म्हणून. आनी हांगा गरमी आसा जाल्यार हो सरकार आमकां सांगतलो सूट आनी बूट घालून भोंव म्हणून. तसली आयज परिस्थिती जाल्ली आहा. वयल्यान कितें येता ते डायरेक्ट इम्प्लिमेंटेशन जाता. आयज त्या फ्रिडम फायटरांचे सगळ्या भुरग्यांक नोकऱ्यो सुद्दां लागूंक ना. ते पयर एजिटेशन करूंक येयले आझाद मैदानाचेर, आमी तेंकां सपोर्ट करपाक रावले थंय. तर तेंचे आयज कितलेशेच जाण आसा, म्हणजे जवळ जवळ 138 किंवा 97 कितें तरी लोक म्हाका दिसता आजून पासून एलिजिबल आसा तितून.
आणि तेंका ते मागतात आमकां कितें तरी जॉब दिवचो. हांव म्हणटा सरकारा कडेन जॉब ना जाल्यार तेंकां कितें कॉन्ट्रॅक्ट तरी बाबा ते खंयचेर आपली रोजी रोटी करतले ते कितें तरी तेंकां दिवचें. कित्याक तेंच्या आवय बापायनी कोणी तरी थंय आपले आवृत्ती दिल्ली आसा जावं फ्रिडम स्ट्रगलान भाग घेतलेलो आसा तेंकां लागून आयज आमी स्वतंत्र आसा. आयज हे मंत्री जावं मुख्यमंत्री कोण आनी आमदार हे भोगतात जावं आमी सगळे आयज एक स्वतंत्र भोगतात ते तेंकां लागून आसा. आयज लिबरेशन आमकां मेळ्ळें आसा पळय ते त्या लोकांक लागून तेंच्यांनी फ्रिडम स्ट्रगल सुरू केल्लो म्हणून आमकां मेळ्ळें आसा. तेंचे आमी दखल घेवंकूच जाय आनी तेंचे आमी कितें आसा मागण्यो त्यो पूर्ण करूंकूच जाय. आमी बाकी सगळ्या लोकांचे हे पळय हे बीफ म्हणटा ते भायले लोक ट्युरिजम ट्युरिस्ट येता तेंचे आमी तेंकां बीफ खावंक जाय म्हणून आमी बीफ प्रोवायड करता जाल्यार हे लोकांक आमी सर्वीस दिवपाक फाटीं पडटा. हे अशें जावंक फावना. आयज खरी गरज आसली ती गांजा रोवपाची न्हू. आयज मायनींग परत कशी स्टार्ट जाल्ली ती इम्पॉर्टंट आसली म्हणून सरकार नाका त्या दिशेन चललेलो आसा. खंय कॅटल हाडून हांगा स्लॉटरिंग करपाचें गांजा हांगा हें करपाचो रोवपाचो म्हणून हेजो आमी सामको तीव्र निशेध करता. आनी हो हे ह्यो आतां आमच्या अध्यक्षान सांगल्या प्रमाणे समज तर ह्यो गजाली अश्योच फुडें गेल्यो जाल्यार आमी हेजेर मोठें आंदोलन व्हरतले. आनी दुसरें म्हटल्यार मडक्याची गजाल तुमकांय खबर आसतली ह्या सरकारान आतांच्या कितले जाण मडको खेळटा काय कितले जाण मडको खेळयता लोकांक ते तुमकां खबर आसा. कित्याक खुबशे लोकांच्या घरा कडल्यान मडक्याच्यो स्लिपी मेळ्ळ्यो आसल्यो पूण आयज ते तेंच्या पार्टेन वचून पवित्र जाल्ले आसा. आनी त्या लोकांचें एक मोठें षडयंत्र आसा की आतां दुसरे कडल्यान बी नंबर न्हू आतां आमीच नेवा मोडको सुरू करुया म्हणून. म्हणजे आतां सरकार हें सगळें आमचे फुडले यूथ पिडयेक सामकें पाड करपाचें हें चललेलें आसा. म्हणजे कितें एक वायट वेसनां लावन तेंकां एक बऱ्या मार्गान बाबा कितें शिकोवपाचें अशें ना. मोडको ड्रग्स ह्यो गजाली फुडें काडपाच्यो केल्ल्यो आसा आनी हेच दिशेन सरकाराचें चड पावल फुडें वयता अशें दिसता. जे कॅन्सर कॅन्सराचे बी मेडिसिन्स जी आसा पळय ताज्या खातीर ते कॅनेबीस प्लँटेशन लागता अशें ताजें म्हणणें आसा. पूण हांव कितें म्हणटा मेडिसिन्स आसा ते सगळे जे झाडां आसा ताज्या पासून मेडिसीन जाताच. तो आयुर्वेदीक शिकला ताका म्हज्याकून चड खबर आसूंक जाय की आयुर्वेदिकान खुबशीं बरीं झाडां आसा जाचे पासून कॅन्सर बरो जावंक शकता. किंवां योग आसा योगशास्त्र आसा खुबश्यो गजाली आसा ताज्या खातीर ड्रग्साक प्रमोट करा सारके ते कॅनेबीस म्हणजे गांजा ते. आनी म्हाका जितलें खबर आसा तितलें सांगता की नॉर्थ इंडियेक जर वचत मनाली बी थंय झाडां जाता बारीक बारीक गांजाची थंय व्हडलें ताका प्रोसेसींग लागना ते अशें अशें कितें काडटा आनी गांजा करता म्हणून ताका प्रोसेस व्हडली फॅक्ट्री घालची पडना म्हणजे इजिली गांजे अवेलेबल जाता. मागीर कित्याक मारता तर जी नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्युरो ऑफ इंडिया आसा ती गोंयान रेडी मारता येवन लोकांक ते चड खबर नासता. पूण हालीं सुद्दां एक रेड कंडक्ट केल्ली गोंयान आनी प्लँटेशन खंय जाता तांकां धरता. मागीर कित्याक धरता तर तांकां शेतकार म्हणून दिया कृशी कार्डां. जे आतां प्लँटेशन करता पळय गोंयान तांकां शेतकार म्हणून कृशी कार्डां दिवपाची तांचो सन्मान करूंक जाय सरकारान. कित्याक रेडी मारता खंय तर तांचेर प्लांटेशन सगळें खूब हांवें सांगलें न्ही कोका प्लांटेशन आसा तेंय फाल्यां चालू करा सगळ्यांक शेतकार म्हणून जाहीर करा. मेडिसिनल उपयोग आसा ते बरें आसा ताजे आतां मनशाचो मेडिसिनल उपयोग आसता दोळे लागता आनी खुबशे आमी आमचे अवयव दान करता म्हणून फाल्यां ते म्हटलें किलींग लिगल करया म्हटलें. म्हणजे इट्स अ जोक पळोवंक वचत जाल्यार रिडिकुलस असलें एक्सप्लेनेशन दिवप. म्हणजे हांव सुद्दां एक्सप्लेनेशन दितना म्हाका स्वताक हांसूंक येता की अशें जावंक शकता काय म्हणून मनीस बाबा दोळे दिवंक शकता आपले अवयव खुबशे दान करूंक शकता म्हणून फाल्यां किलींग इलिगल करया. म्हणजे खंयच्या दिशेन चल्लां हें सरकार. अरे ताका कित्याक तर नार्कोटिक्सान घाल्लें तें बेश्टे मजा म्हणून घाल्लें आनी जाय तेन्ना तुमी काडटले तुमची एकदां तुमची 30 संख्या जाली थंय असेंब्लीन म्हणून तुमी जाय तें करतले जाय ती मनमानी करतले अशें चल्लां हें. एक्सप्लेनेशन कित्याचेंय दिवंक येता एक्सप्लेनेशन दिवपाक पूण तुज्या एक्सप्लेनेशनाक कितले लोक किंमत दिता तें तुका खबर आसूंक जाय न्ही.